वर्साच्या वर्सा हे मेळावो घेता आनी तुमी हांगासर पार्टिसिपेट जातात, तुमी सगळे शेतकरी हांगासर येतात आनी माझी इच्छा आसता की तुमकां प्रत्येक मेळाव्याक कितें तरी वेगळ्या पद्दतीन तुमकां मदत करची शेती विशयी आनी तुमकां म्हायती दिवची. आयज हांगासर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आपलें कार्य बरे भशेन करताच, पूण ते प्रमाणे आमकां आमी शेतकरी आहात तांकां सगळ्या शेतकऱ्यांक ते इम्प्लिमेंटेशन कशें करून घेवप तें गरजेचें आसा. पयलीं आमकां म्हणजे आमचो गोंय सरकारान आमकां जे स्किम्स उपलब्ध करून दिल्यात ते बद्दल आमकां पयलीं म्हायती आमचे कडेन जाणा जावन घेवंक जाय. म्हणजे प्रत्येक आमी म्हणटात शेतकरी आमी पळयतात पोरसां लायतात, शेतां रोयतात, पूण तेचे पासून कितले आमकां बेनिफीट जातले गोवोरमेंटा कडल्यान ते पयलीं आमी जाणा जावन घेवंक जाय. ताका लागून वर्साच्या वर्सा हे मेळावो घेता, कारण फक्त तुमचे जे म्हणजे आमकां गोंय सरकार आनी केंद्र सरकारान जे स्किम्स आमच्या शेतकऱ्यां खातीर केल्यात ते तुमकां कळपाक जाय आनी ते तुमकां तुमच्या पर्यंत पावपाक जाय. त्या प्रमाणे आमचे पेडणेचे ZDO ऑफिस आनी सगळे तेंचे ऑफिसर्स थंय स्टाफ प्रत्येक गांवांनी वयता. हांव परत तेंचे कडेन मिटिंग्स घेता, तेंचे कडेन इन्फॉर्मेशन घेता बाबा कितले फार्मर्स एनरोल जाल्यात, कितले कृषी कार्ड्स जाल्यात, सो त्या प्रमाणे ते अपडेट करतात. पूण तरी आसतना खंय तरी अशें दिसता की अजून पर्यंत आमी पावना शेतकऱ्या कडेन आनी शेतकऱ्यांक फेसिलिटीज अजून पर्यंत सारकी प्रमाणे मेळना. ताका लागून आयज हांगासर आमी वेगळे स्टॉल्स बारीक घातलेले आहात. म्हणजे ऑर्गेनीक प्रोडक्शन कशें करप ते प्रोडक्ट्स हाडलेले आसात. तशेंच गांयदोळाचें खत हांगासर हाडलेलें. म्हणजे आयज आमी खूब फावटी हांव म्हणटा की शेतां लायतना आमी कॅमिकल चड यूज करतात. म्हणजे हांव जेन्ना केन्नाय भायर गेलो जाल्यार आवट ऑफ कंट्री गेलो जाल्यार शेतां कडेन विशयी म्हणजे गांवांनी गेले जाल्यार शेतां दिसतात आनी ती शेतां ते ऑर्गेनीक फर्टिलायझर यूज करतात, कॅमिकल फर्टिलायझर केन्नाच यूज करनात. आनी खरेंच दूख दिसता की फक्त इंडियेचो रायस आहा तो भायर एक्सपोर्ट जायना आनी भायले देशाचे आहात, थायलंड आनी इतर एशियन देशाचे आहात ते सगळे तांदूळ म्हणटात तशे सगळे एक्सपोर्ट जातात आख्खे संवसारभर. कित्याक लागून? रिजन फक्त आमी कॅमिकल यूज करतात, युरिया गुळी अशी यूज करतात. पूण आतां कितें जालां, आतां आमच्या जमनीक जाल्या संवय ती. म्हणजे तुमी भात उपतात आनी कॅमिकल फर्टिलायझर मारतात. आतां जमनीची फर्टिलायझेशन आहा सॉयलाची ती कमी जाल्ली आहा. आतां ती परत प्रोड्यूस करून परत वयर हाडटलो जाल्यार ताका खूब वेगळे पद्दतीन भरपूर टायम लागतलो. सो म्हाजी इच्छा इतकी जाल्ली की सगळे ऑर्गेनीक जावचे आनी आमच्या भुरग्यांनी म्हणजे तुमी पीक काडलेले जे आमचे भुरगीं खातात ते खंय तरी ऑर्गेनीक तांकां जेवण मेळचें. पूण खंय तरी आमकां हे सुरवात आयज ना फाल्यां करचें पडटलें, कित्याक कॅमिकल हे खंय तरी स्टॉप करून ऑर्गेनीक फार्मींग आनी ऑर्गेनीक फर्टिलायझर यूज करपाचो आमकां प्रयत्न करचो पडटलो. तशेंच आयज तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की सगळे स्किमी अंडरस्टँड करून घेयात. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आहात ते सगळे आपले कार्य म्हणजे तुमच्या पर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न करतात. पूण म्हाजी एकूच रिक्वेस्ट आहा आनी एक मेजर इम्पॉर्टंट स्कीम आहा ती कम्युनिटी फार्मींग म्हणजे ग्रूप फार्मींग. कम्युनिटी फार्मींग म्हणजे 10,000 स्क्वेअर मिटराच्या वयर 2.5 लाख मेळटात. म्हणजे 10,000 स्क्वेअर मिटर जर तुमी 11 जाण शेतकरी आपापल्या फाळयो एकठांय जावन एक ग्रूप करशात आनी तो जर 10,000 स्क्वेअर मिटर जर जमीन आसा जाल्यार तुमकां 2.5 लाख मेळटात. तशेंच जर वाडत गेले, एरिया वाडत जर गेली जाल्यार त्या प्रमाणे पयशे तुमचे वाडटात. तेतून तुमकां कितले बेनिफीट जातले ते चिंता. म्हणजे तुमी उत्पन्न करतात ते फ्री ऑफ कॉस्ट तुमकां मेळटले. हे ऑलरेडी 2 गांवांनी सुरवात केल्ली आसा, विडनोडा आनी तुवें पार्स बॉर्डरीचेर. सो तुमचे कडेन मागता मांद्रे आमी येते कडेन शेतां पळयतात, फक्त हांव पळयतना सदांच म्हणजे पावसानूच फक्त उगतात, बाकीचे तशे पडींग आसतात. तशें पडींग दवरूं नाका. थंयसर कितें आनीक म्हणजे दुसऱ्या सिजनान म्हणजे पावस सोंपल्या उपरांत मागीर कितें पीक काडूं शकतात तेचो प्रयत्न करात. सावथ वाड्यार एकीच कडेन हांव पळयता की सगळे ते शेती विशयी तांकां खूब हे आवड आहा आनी कंटिन्युअसली करीत रावतात. पूण आयज आमी बाकीच्या गांवांनी पळयत जाल्यार खंय ना खंय प्रोडक्शन कमी जाल्लें, तें वाडोवपाची गरज आहा. म्हाजे कडल्यान जाता तितलो प्रयत्न करता. उदरगत संस्थे कडल्यान तुमकां जर शेती जावन दुसरें कितें तुमी करूंक सोदतात शेती पावस जाल्या उपरांत जाल्यार डेफिनेटली तुमी सांगा. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आहा आमच्या वांगडा, आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर शेती विशयी खूब सिरियस आहा आनी तो तेचें इंटेन्शन आहा की शेती वाडपाक जाय, शेतकऱ्यांनी इंट्रस्ट घेवपाक जाय, शेतकऱ्यांच्या भुरग्यांनी इंट्रस्ट घेवपाक जाय.
ताका लागून म्हाका दिसता बेगीनात बेगीन एक सेशन म्हणजे स्कुलांनी 8 to 10 क्लासी सुरवात करपाचे आहा जेणे करून भुरग्यांकूय आवड जावपाक जाय. सभा थारायल्या आनी जायत्या लोकांक हाची संदी घेवपाक जे कितें सारें म्हणा आनी कितें जायते कितें वस्तू आसात त्यो लोकांक मेळटल्यो. हांव मांद्रे गांवचो सरपंच, आमचो लाडको आमदार, आमी ताचे बरोबर सदांच आसा आनी म्हाका दिसता फाटलीं 5 वर्सां आमचो जी धारणकर आमचो आमदार ह्या शेतकाऱ्यांक हेल्प करता. जायत्या भासांनी जेन्ना आमी शेत रोयता तेन्ना मिशिनां धाडटा, ताचे उपरांत जे आमचे हार्वेस्टींग आसता तेन्नाय बी तांकां हेल्प करता आनी आमी पंचायतीचे वतीन जायत्या भासांनी लोकांक शेतकाऱ्यांक हेल्प करता. आनी तुमी आमचो इतलो एक्टीव आमदार आसतना तो जितल्यो संदी तुमकां दिता तुमी त्यो संदी घेवच्यो आनी सदांच कितेंय तुमकां अडचण आसत जाल्यार तुमी आमदाराशी येवचें आनी तुमच्यो अडचणी सांगच्यो आनी तुमचे तो सॉल्व करतलो. आयज मेरेन करीत आयला आनी हाचे फुडें तुमी सगळे शेतकार आनी सगळे गांवचो लोक आमदारा बरोबर रावतले ही आशा बाळगिता. थँक्यू. मेळावो जो घडटा तो हो ह्या मतदारसंघातलो 4थो कृषी मेळावो. अशें वाटले 3 जाल्लेले आसा. एक बरें दिसता की सरकार कृषी मेळावे घेत आसता. ताचे पयलीं मेळावे जे जाता ते स्टेट लेवलाचेर जाता. सराच्या हातूंतसून हो 4थो मेळावो आसा तो कॉन्स्टिट्युन्सीन जाता. हेचे खूब बरें दिसता. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट पेडण्या हे मांद्रे मतदारसंघ आनी पेडणे मतदारसंघात दोनी कडेन खुबशें काम करता. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट खुबशे स्किमी दिता शेतकऱ्यां खातीर. एक सांगपाक दिसता की सादारण 1,20,00,000ची सबसिडी गेल्या वर्सा झोनल एग्रीकल्चर ऑफिस पेडण्याच्या वतीन मांद्रे मतदारसंघात दिल्ली आसा. ह्या वर्सा असो हें आसा की ह्या वर्सा हांवें पयलींच मिटींग सरा कडेन केन्ना गेल्ली तेन्ना अशें दिसता की हांवें अशें सांगलें तुमकां की आमी 1 कोटी सबसिडी शेतकाऱ्यांक दिली पण दिसून येयना. सरान सांगलें की हेतून कितें तरी कॉम्प्रिहेन्सीव आमकां हेचेर विचार करपाक जाय. कॉम्प्रिहेन्सीव म्हणजे जी गजाल दिसूंक जाय. आमी जे सांगता आमी एखादी मशिनरी दिली आमी एखादी दिली तेजेर विचार करपाक जाय. जाल्यार सरान सांगल्या प्रमाणे आमी मशिनरीज आसा नाजाल्यार फेन्सींग आसा हे खुबशे आमी स्किमी दिता. हे सामुहीक लोकांक कशें दिवपाक जातले हेजेर आमी विचार करून फाटल्या 4 म्हयन्यान हेजेर स्टडी केल्ली आसा आनी खंयचे खंयचे पॉकेट्सान आमी सामुहीक शेती करूं शकता. म्हणजे अशें म्हणपाक जाता की एखाद्या मनशाक ट्रॅक्टर जाय जाल्यार एक ट्रॅक्टर एक शेतकार घेत जाल्यार तेजे खातीर स्वता खातीर वापर कदाचित तेजो कमी आसतलो पूण एखादी मशीन जर ग्रुपा खातीर घेतली एक कम्युनिटी खातीर घेतली जाल्यार तेजो उपयोग जो आसा तो फूल कम्युनिटीक जावंक शकता. हांगासली जेका GI टॅग मेळिल्ले आसा हरमल तेज्या बद्दलचे सुद्दां आमचो सर्वे सादारण कंप्लीट जाल्लो आसा. त्या पर्टिक्युलर शेतकऱ्यां खातीर आमी कितें करूं शकता हेचेरय विचार फुडल्या 2 म्हयन्यांनी जातलो. म्हणजे लागवडी पासून ते हार्वेस्टिंग पर्यंत शेतकऱ्यांक कितें कितें त्रास जाता जसो चुरडा मुरडा हो मिरसांगेचो रोग आसा ह्या रोगाचेर आमी कितें करूं शकता हेच्या बद्दलचे आमी सादारण अशें ठरयलां की आमी ताका तेज्या बद्दल ट्रेनींग दितले. जर डिसेंबरान लागवड जाता जाल्यार नोव्हेंबरान त्या मिरची क्रॉपा बद्दल एक्सक्लुझिव्हली तुमकां शेतकारांक ट्रेनींग दिली वयतली. सादारण 350+ शेतकऱ्यांची नांवां आमी नोट केल्ली आसा. हेज्या वांगडा शेतकऱ्यांक आनीक कितें गरज आसा जसो बी हे शेतकऱ्यां कडेन आसता. इरिगेशनाच्या बाबतींत कितें जाय उदक दिवपाक जाय जाल्यार बांय जाय जाल्यार ती कशी आमी सामुहीक लेवलार करतले हेजेरय थोडोसो विचार चालू आसा. मे बी ऑगस्ट पर्यंत आमचो फूल प्लॅन जातलो. अशें शक्य आसतलें की थोड्या शेतकऱ्यांक खंय पावोंक नासतलें म्हणजे एग्रीकल्चरान सपोर्ट दिवपाक पावचें ना जाल्यार तेतूंतसून आनीकय कोणा कडेन तरी असो सपोर्ट मेळटा जाल्यार थंयच्यान घेवन आमी तो शेतकारा पर्यंत पावपाचो प्लॅन जातलो. हांव बाय ऑगस्ट पर्यंत ह्या गजालीचेर जशें सरान सांगिल्लें की आमकां हें करपाक जाय जाल्यार तेजो फूल प्रूफ प्लान सरा कडेन डिस्कस करपाचो उद्देश म्हाजो आसा. म्हाका दिसता 3 वर्सां जालीं म्हाज्या मतदारसंघात तेज्या पयलींच्यानय तो शेतकऱ्यां खातीर बरें काम करतालो आनी आतां गेलीं 3 वर्सां पासून हे सदस्य अशे कृषी मेळाव्याचें आयोजन करून
जे शेतकरी आहात तांकां अत्याधुनीक शेती कशी अत्याधुनीक शेती कशी करप याच्या बरोबर हेचे माहिती दिवपा खातीर एग्रीकल्चराचे जे ऑफिसर आहात ते हांगासर येयल्लेले आसात. चलो शेतकऱ्यांक फायदो जाल्लो आसा जेणे करून काहीशे जे शेतकरी आहात ते खत म्हणा किंवा बिया अफोर्ड करूं शकनात किंवा अशा मनशांक एक हेल्प जाता. ते शिवाय बरेचशे जे शेतकरी कृषात करपा खातीर जे स्किम्स असतात फॉर एक्झाम्पल कोणाक कृषी कार्ड करपाक जाय तेजे जे बेनिफीट असतात ते फॉर्मेलिटी खबर नासता. आयज हांगा येत जाल्यार कृषी कार्ड करपाचे सगळे डॉक्युमेंट हांगा अवेलेबल आहा कशें करप ते आहा. त्या शिवाय ट्रॅक्टर म्हणा किंवा ग्रास कटर म्हणा अशे जे उपकरणां जी आसात ते कशी घेवप तेजे फॉर्मेलिटी कितें हे सगळे फॉर्मेलिटी हांगा अवेलेबल आहा ते तुमकां गायड करतात. सो ओवरऑल पळयत जाल्यार खुबशे शेतकऱ्यांक तेजो फायदो जाला आनी ते तेंच्यांनी घेवन बेनिफिटूय तेंकां जाता. माझे नाव गणपतराव पेडणेकर. हांव तुयेंतल्यान आयला. तुये पंचायतीचो माजी पंच सदस्य. आयज आमी हांगा मांद्र्या दीनदयाळ हॉलान आयल्या. आमचे मांद्र्याचे आमदार जी दारोलकर तेंच्यांनी कृषी मेळावो जो आयोजीत केल्लो ताचो तुमी पळयतात की प्रचंड साथ हांगासर कृषी मेळाक मेळिल्लो आसा. भरपूर जो मांद्रे मतदारसंघातलो जो शेतकरी भाव जो आसा जो शेतकरी लोक जो आसा तो आयज ह्या मेळाव्याक येयल्ले आसात. ह्या मेळाव्याक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटातले सगळे लोक आसले. त्या मेळाव्याच्या मार्गदर्शनांतल्यान मेळाव्यातल्या आमचे जे ऑफिसर आसत त्या ऑफिसरांनी सगळ्या लोकांक जी सरकारी जी स्किमी आसत जी शेती केल्या उपरांत काय तेचो फायदो जातलो सरकार कित पर्यंत अनुदान दिता शेतकऱ्यांक तेची संपूर्ण म्हायती आयज हांगासर एग्रीकल्चर ऑफिसरांनी हांगासर दिल्लेली आहा. त्याच बरोबर आमचे जे जी आरोलकर मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार तेंच्यांनी म्हायती दिल्लेली आसा. आणि हांगासर आयज खत त्याच बरोबर शेतकऱ्यांक झाडां हो तेंच्यांनी एक वाटप केल्लो. स्वताच्या तेंच्यांनी उदरगत संस्थे अंडर हो जो कार्यक्रम हांगासर राबयल्लो आसा तेचो संपूर्ण मतदारसंघांक बऱ्यापैकीचो फायदो जाता. कारण फक्त हो एकाच वर्सा मेळावो केलो आनी दुसऱ्या वर्सा खंय तरी बंद केलो पडीत केलो असो ना. गेली फाटली 5 वर्सां ते ह्या मेळाव्याच्या फाटल्यान आसत आनी संपूर्ण मांद्रे मतदारसंघात तेंचो एक ध्यास आसा की सगळे शेतकरी जी पडींग जी जागा आसा ती स्वताची जागा जी पडींग दवरून जे काम्या धंद्या काडल्याक वयतात नाल्यार आनी कितें तरी पडींग दवरून ती आसत तेंच्यांनी ती उपयोगाक हाडची आणि तेतून शेती उबारची. फक्त पावसा पुरती न्हय की पावसाचे भात शेती जाली की मागीर गिमान मिरसांगो आसत आणि कसले शेंगदाणे आसत जी शेती आसा जी आमच्या पेडणेकरांक जी ताकद आहा करपा सारकी ती सगळी शेती तेंच्यांनी संपूर्ण 12 म्हयने कशी करपाक जाय तेची संपूर्ण म्हायती दिल्लेली आसा. आणि एक तेंच्यांनी मांद्रे मतदारसंघात एक उलो मारलो की जांकां खंय तरी अडचण जाता शेती करपा खातीर तांकां तेचे स्वताचे ऑफिसाचे आणि स्वताचे घरचे दार सदैव 24 वरां हे उक्ती आसतले. तेंच्यांनी शेतकऱ्यांनी केन्नाय येवचे. एकूच प्रश्न हेच्या पयलीं अशें कोणी केल्ले कितें कृषी मेळावो सरकार जायतो करता. सरकाराच्या वतीन आमदार आसात पण सरकार करता आसतना तालुको वायज किंवा मतदारसंघ स्टेटीच्या लेवलीर तो बरो मोठो मेळावो करता. पण तेचो सामान्य लोक जो आसा पळय जो तळघरांचो लोक आसा जो गरीब लोक आसा तो तिथपर्यंत तो पावना. आणि आमदार जी दारोकर जे आमदार असत पळय तो तेंच्यांनी आपल्या मतदारसंघापुरती हाडलो. फक्त मतदारसंघापुरतीच न्हय तर आमी 2 दीस जर फाटल्यान वचत जाल्यार आमच्या तिये गांवांत असोच एक मेळावो जाल्लो. सोमतोच एक 4 दिसान हो मेळावो जालो. म्हणजे प्रत्येकाच्या घराघरान जे शेतकरी असत तांकां ते जागे करतात आणि ते शेतीक लागून कितें तरी प्रेरणा दीत असतात. ताका लागून म्हाका तर डेफिनेटली दिसता की हेचो संपूर्ण मतदारसंघाक फायदो हो जातलोच.